आम्ही आज सध्या माशेलांत आसा. समोर आमच्या फिश मार्केट आसा आणि हे जे आसा एरिया सगळे मार्केट एरिया. सो एक अत्यंत महत्वाची गोष्ट म्हणजे सांगन दिसता म्हाका की ह्या एरियेक दोतोर नाशिल्लो आणि तोय बायलांचो. आणि ह्या एरियेक आमचे कल्याणी पै काकोडे हांच्यांनी आज क्लिनीक स्टार्ट केल्लें आसा. अत्यंत बरी गोष्ट. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव ताका कॉंग्रेच्युलेशन दिता. तांचे मुळावें शिक्षण म्हळ्यार MBBS MD आणि तांच्यांनी मेडिकलान तब्बल 5 ते 7 वर्सां तांच्यांनी मेडिकल प्रॅक्टिशनर म्हणून काम केल्लें आसा. त्यानंतर तांच्यांनी डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ हांगाय आपली म्हत्वाची भुमिका बजयल्ली आसा. आणि ताच्या नंतर ते मडकय ताची ट्रान्सफर जाली आणि थंय मेडिकल ऑफिसर म्हणून किमान 7 ते 8 वर्सां तांच्यांनी प्रॅक्टीस केल्ली आसा. अत्यंत असो दुर्मीळ म्हणजे खेडेगांवांत आणि जंय खेडेगांवांत ताणें प्रॅक्टीस केल्या थंयच्या लोकां कडेन ताची इतले नातें आशिल्ली, इतली आपुलकी आशिल्ली जे थंयचे पेशंट येतात ते तांकां मुद्दाम दोतोर पळय खंय जाय म्हणून विचारताले आणि तांकां तांचे कडल्यान ट्रिटमेंट घेवपाक ते सरावंडींग मडकय मतदारसंघातले म्हणजे ते एरियेतले खुबशे लोक थंय येवन तांचे कडल्यान मेडिसीन तांचे कडेन तपासून घेताले आणि ते खूब अशे म्हणजे आशावादी आशिल्ले. कशें सांगता वील पॉवर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. पेशंटाक म्हणटा ते दोतोरूय सांगता आणि ती वील पॉवर तांचे कडेन आशिल्ली. दोतोर पळयन आमकां तपासले की आमी बरे जातले. अशाच प्रकारचे क्लिनीक तांच्यांनी आज माशेलांत स्टार्ट केल्लें आसा. म्हजी कळकळीची लोकांक विनंती आसा की बायलांनी तशेंच दादल्यांनी जनरल प्रॅक्टिसूय करतली आसतली तांची. हांच्यांनी आपल्या आरोग्याचे स्पेशली हांव जे आमचे ज्येश्ठ नागरीक आसा तांचे कडेन कारण हे इतले क्लिनिकांनी 24 आवर्स ते अवेलेबल आसतले मोस्ट प्रोबॅबली म्हणजे ओपीडी आवर्स. आणि इन केस केन्ना अशें एमर्जन्सी जाल्यार डेफिनेटली दोतोर कोणाक ना म्हणजे ना इल्ली म्हाका खात्री आसा. सो अशा प्रकारचे दोतोर आमकां हांगा माशेलांत लाबिल्ले आसा आणि तांची पूर्ण वेळ हांगा सेवा आसतली. आणि सगळ्यांनी तुमी तुमच्या आरोग्याची काळजी घेवपा खातीर दोतोरा कडेन अवश्य मेळ. दोतोर तुमचें नांव? नमस्कार, म्हजें नांव डॉक्टर कल्याणी पै काकोडे आणि खूब म्हजी इच्छा आशिल्ली. वर्सान वर्स हांव चिंततालें की म्हजी एक प्रायवेट प्रॅक्टीस आसची. आनीक म्हज्या मायन घोवान मावान पेरंट्सान सगळ्यांनी मेळून म्हाका फुडाकार दिलो आनी फुडें काडलें. जाल्यार मडकय ह्या वाठारांत हांवें तब्बल 8 वर्सां प्रॅक्टीस केल्या आनी थंय सगळीं बायलां भुरगीं जाणटे तरणाटे सगळीं जाणां आमचे कडेन ट्रिटमेंटा खातीर येतालीं. तर तांकां जेन्ना ते येवन जेन्ना म्हाका सांगताले दोतोर तुमचो हात लागलो, तुमचो वखदाक म्हाका गूण मेळ्ळो, तेन्ना म्हाका इतलें बरें दिसतालें आनी खोस भोगतालें. म्हणटकच 1 वर्स हांवें विचार केलो हांव म्हजें ओन क्लिनीक काडपाचें हातूंत प्रयत्नान आशिल्लें आनी आज म्हजें तें स्वप्न साकार जाता. म्हणून म्हाका बरें दिसता तुमी सगळीं जाणां आयलीं ते. देव बरें करूं म्हणटा. दोतोरान सांगिल्ल्या प्रमाणे पळय ती मेडिकलान आशिल्ली थंय आणि गव्हर्मेंट सर्वीस सोडून येदे व्हडले रिस्क घेवप हे तांच्यांनी रिस्क घेतिल्लें आसा. कारण तांकां कितें आशिल्लें हे तांचे फाटल्यान हेतू कितें ती जनसेवा करप ही म्हत्वाची. जनसेवे खातीर तांच्यांनी हें व्रत घेतिल्लें आसा आनी नक्कीच तांकां तातूंत यश मेळटलें. तुमचें मुळावें शिक्षण खंय जालें? म्हजें मुळावें शिक्षण हांव स्कुलान वतालें तें आवर लेडी ऑफ द रोजरी हायस्कूल दोनापावला. मागीर हांवें देपी कॉलेजान 11-12 सायन्स केलें. मागीर आमकां नीट ही परीक्षा आशिल्ली आनी थ्रू नीट मागीर म्हजें शिक्षण MBBSान GMCन जालें. GMCन तुमी MBBS केलें ताचे नंतर MD सुद्दां हांवें GMCनूच केलें. ती म्हजी 3 वर्सां आशिल्ली. एंड थ्रू MD आमकां न्ही 1 वर्स रुरल बॉन्ड असो सर्व करचो पडटा. तेन्ना म्हाका रुरल बॉन्ड सर्व करपाक मडकय ह्या शारान पोस्ट केल्लें. जेन्ना म्हाका पयलीं पोस्ट केल्लें हांव शहरांतलें मनीस म्हळ्यार हांव रावता मिरामार पणजी आनी मागीर म्हाका डायरेक्ट मडकय धाडलें. तेन्ना पयलीं म्हाका अशें दिसलें कशें हांव ताच्या बरोबर उलयतलें इंटरॅक्ट करतलें. हांव उलयतां तें तांकां कळटलें काय. पूण जेन्ना लोकांचो विश्वास म्हजेर पळयलो आनी खरें तांचे
म्हळ्यार जेन्ना आमी ट्रिटमेंट दिता तेन्ना तो वखदाचोच परिणाम नासता, जेन्ना ते आमचेर बिलीव करता तेन्ना ते खरेंच एक वील पावरान, जशें तुमी म्हणलें वील पावर सुद्दां गरजेची आसता, तातूंत ते इम्प्रुवमेंट येता. प्लस दुसरें कितें आसता, दोतोर जेन्ना एक कोर्स प्रिस्क्रायब करता 2-3 दिसांनी बरें जाता खरें, पूण तो कोर्स आसता 5 दिसाचो. सो 5 दिसाचो सारको जेन्ना कोर्स घेता तातूंत आनी बरें उरता. सो हें जेन्ना हांव तांकां सांगतालें आनी ते बरें जावन परत येवन म्हाका सांगताले तेन्ना खूब बरें दिसतालें. सो मेडिकलांतलो तुमचो अनुभव कितें थोडोसो आमच्या कथन करा. मेडिकलांतलो म्हजो असो अनुभव आसा की दोतोर दीस रात खूब परिश्रम करता, नायट ड्युटीज आसता, मागीर इमर्जन्सी कॉल आसता. एकदां कितें जाता, जेवण सोडून धांवचें पडटा, पूण तेन्ना आमकां कांय दिसना. पूण कितें आसा, दोतोराच्या हेल्थाक सुद्दां मातसो परिणाम जाता. जेवण टायमार जायना, न्हीद सारकी पडना, पूण आमचो चडसो हेतू कितें आसा, पेशंट बरो जावचो हाचेरूच आमी चड भार दिता. सो मातशे ड्युटी अवर्स जे आसा ते आमचे पळोवन घेवचे. एकदां आमी 36 वरां ड्युटी करता. सो ती जर कशी करून एडजस्ट जावन एक 12 वरांची केली, दोतोराक तितली 12 वरां रेस्ट मेळटा. आतां आमी कितें म्हणटा पळय, पायलट जे आसा तांची चलोवपाचे विमान जेन्ना चलयता, तांची जर कंटिन्युअस चलयले जाल्यार ते सुद्दां ड्रावजी जाता, प्लेनाक कितें प्रॉब्लेम जावंक शकता. तशेंच दोतोर सुद्दां तांच्या हातान कितें आसता, जीव आसता मनशाचो. म्हणटकच 24 वरां ड्युटी करून मागीर आमची शक्ती हें जाता. सो तीच जर आमची वर्क टायमींग 12 वरां केलें, दोतोराक एक बरी 12 वरां रेस्ट मेळ्ळी जाल्यार त्याच स्फूर्तीन आमी आनी योगदान करूं शकता आनी पेशंटाची बरे भशेन काळजी घेवंक शकता. दोतोरान आतांच आमकां सांगलें की पेशंटाचो जीव तांच्या हातान आसा आनी त्या पद्दतीन तांकां वावुरचें पडटा. पूण दोतोर म्हाका सांगात, तुमी जेन्ना मेडिकलांतल्यान डायरेक्टर ऑफ हेल्थान गेले तेन्ना तुमचो अनुभव कसो आशिल्लो? जेन्ना हांव डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थान गेलें एज मेडिकल ऑफिसर, हांवें जेन्ना पयले वर्स म्हजें सर्वीस दिलें तेन्ना म्हाका खरें कळ्ळें की पेरिफेरी रुरल एरियान कितले दोतोराची गरज आसा ती. कित्याक पयलो पेशंट येता तो डायरेक्ट एकदां व्हडल्या हॉस्पिटलान वचना, पयलीं हेल्थ सेंटरान वता, सब सेंटरान वता, मागीर हेल्थ सेंटरान वता. सो थंय कितें आसता, पेशंट लोडूय भरपूर आसता आनी थंय लोकांचो एक तरेचो न्ही विश्वास बरो आसता दोतोराचेर. म्हणटकच आपली घरच्यो गजाली सुद्दां सांगता, आपलें टेन्शन सुद्दां सांगता. म्हणटकच तांच्या बरोबर टायम स्पेंड करून म्हाका अशें दिसलें की तांकां जस्ट अशें कितें जाल्यार थंडी खोकलो हें घे, तशें ना. बाबा तूं कशें आसा, घरान कशी परिस्थिती आसा, अशें जर तांणी आपले अनुभव शेअर केले दोतोरा बरोबर जाल्यार अर्दो रोग तांचो कमी जाता. प्रेशर आमी पळयलो 200, 180 सुद्दां पळयल्लें आसा. पूण कितें आसा, गुळयो आमी दितातूच, पूण त्याच बरोबर जेन्ना एक हिलिंग टच मेळटा, म्हणून हांवें क्लिनिकाचें नांव कितें दवरलें, हिलिंग टच. जेन्ना आमी तांकां बरे भशेन तपासता, हात लायता, एक असो कितें म्हणटा आधार दिता. ओके, व्हडलो आधार नासतलो तो, एक इमोशनल आधार दिता, तेन्ना तांचें खुबशें जें टेन्शन आसा पळय तें कमी जाता. म्हणून तेन्ना म्हाका सुचलें अशें कित्याक करचें न्ही. कित्याक हांव जेन्ना हांगा प्रॅक्टीस करतालें, घरा येतालें तेन्ना म्हाका गांवचे लोक, म्हजे माशेलाचे लोक सद्दां सांगताले, दोतोर लेडी डॉक्टर आमकां मेळना, दोतोर तुमी हांगा कित्याक प्रॅक्टीस करना. म्हणटकच मागीर एक स्वप्न आशिल्लें म्हजें एक क्लिनीक आसचें, म्हज्या वाठारान एक सर्वीस दिवची माशेल एरियांत, आनी एक लेडी डॉक्टर लेडीजांक जाय. म्हणटकच मागीर आज हांवें हें क्लिनीक ओपन केलें. दोतोरान सुंदर अशें क्लिनिकाक नांव दिल्लें आसा, हिलिंग टच. अत्यंत म्हत्वाचें हें, कारण दोतोर म्हणटा की मनशा हात लायल्या नंतर म्हणजे तांची ती आत्मविश्वास तांचो, तांची वील पावर, दोतोरान हात लायलो की आपूण बरो जातलो हेंय दोतोर तितलेच चिंततात. म्हणजे तांचेर सायकोलॉजिकल इफेक्ट कितलो जाता दोतोरांचो हात लायल्या नंतर हें तांच्यांनी सांगिल्लें आसा. दोतोर म्हणजे तुमी मडकय पावले, मडकय कशें केलें तुमचो अनुभव? मडकय म्हजी 8 वर्सां हांवें प्रॅक्टीस केला आनी एकदम बेस्ट अनुभव गेला. अजून सुद्दां जेन्ना हांव सोडटालें, म्हजी सर्वीस सोडटाली, कित्याक म्हाका म्हजी ड्रीम फुलफील करपाक जाय आशिल्लें. म्हणटकच म्हाकाय सगळ्या लोकांनी दोतोर तूं आमकां सोडून वता, दोतोर आमकां सोडून वता अशें म्हाका म्हणलें. सो जेन्ना मडकय म्हणटा न्ही तेन्ना इतलो एक्सायटमेंट म्हाका येता, कित्याक ते सगळ्या पेशंटाचे खंयच्या परिस्थितींतल्यान येताले आनी कशें गेला इम्प्रूव जावन ते म्हज्या दोळ्या समोर येता. ताच्यो एक काणयो म्हाका लक्षांत येता. म्हज्या घरान जेन्ना पळयता तेन्ना सगळ्यांक मडकय म्हणटकच सगळीं जाणां म्हाका पळयतात. कित्याक मडकय तर इतले 24 वरां आमी ड्युटी करताली, म्हणटकच आमचें तें सेकेंड घरूच कशें जातालें. घरान कमी आनी मडकय चड आसतालें हांव. सो अजून सुद्दां म्हाका आज ओपन केला क्लिनीक, पूण क्लिनीक ओपन करच्या पयलीं एक म्हजी म्हाका दिसता 15 दीस अशेंच गेले तेन्ना फोनाय येता म्हाका मडकयच्यान, दोतोर केन्ना ओपन करता, दोतोर केन्ना ओपन करता. सो इतले खुशी मेळटाली, कित्याक डिसिजन हो एक
जंय तूं ऑलरेडी स्टेबल आसा थंयच्यान सोडप आनी नवे हाचेर पावल दवरप म्हणटकच मातशें लडकडटा. पूण जेन्ना पेशंटाचे तुका फोन येता, काय ना दोतोर आमी येता, तुज्या म्हऱ्यान आसा, तुज्या बरोबर आसा, तुज्या कॅराच्या अंडर रावतली अशें म्हणटकच न्ही खूब बरें दिसलें. सो हांवें हो आतां एक कितें म्हणटा ऑपॉर्च्युनिटी घेतल्या, ताजो सगळ्यांनी फायदो करून घेवचो अशें देवालें. दोतोरान आपले बहुतेक जे अनुभव आसा जे मेडिकल फिल्डात GMC हेल्थ डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ ते मडकय सुद्दां, पण तांची इच्छा की माशेलान सर्वीस दिवप आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तांच्यांनी आज माशेलान क्लिनीक ओपन केल्लें आसा. सो दोतोर तुमी आतां लोकांक कितें संदेश दिता? एक हांव एड करूं शकता. म्हाका म्हज्या टिचर्सांनी इन GMC आनी म्हज्या सिनियरांनी इन DHS खूब गायडन्स दिल्लो आसा. सो हो एक्सपिरियन्स घेवन हांव आतां म्हजें स्वताचें क्लिनीक फुडें व्हरपाक सोदतां. सो हांकां पेशंटांक आनी पेशंटांक गायडन्स. हय, आमी म्हणटात कितें आसता सांग, आमचें लायफ आतां कितें आसा धगधगीचें जाल्लें आसा. धांवपळ धांवपळ, सकाळी उठतकच आमी 5 मिनटां स्वास घेना, उठतकच गेले धांवले, कामाक धांवले, आनी कितें धांवले, जेवणाचेर लक्ष ना, गुळयो घेवपाचें लक्ष ना, गुळयो लागप न्ही हाचेर आमी चड विश्वास दवरपा जाय. एक म्हळ्यार आमचें डायट, एक्सरसायज, रुटीन हें जर आमी बरे भशेन फॉलो केलें जाल्यार चडशे आतां आमकां मेळिल्ले आसा ते नॉन कम्युनिकेबल डिजीज म्हणजे प्रेशर, डायबिटीज, मागीर हार्ट डिजीज, कोलेस्ट्रॉलाचे दुयेंसां, COPD हे सगळे लायफस्टायल डिजीजीस आसा. सो ते आमकां कमी करपा खातीर एक मातशें स्टेप बॅक घेवपा जाय, लायफ स्लो करपा जाय, स्वास घेवपा जाय, डीप ब्रिदींग करपा जाय, मन मातशें थंड जालें की फुडलो विचार करपा जाय. सो हांव एडवायज करपा सोदतां सगळ्या लोकांक की तुमी जेन्ना सकाळी उठ्ठा एक 5 मिनटां ब्रेक घे, त्या दिसाचो टायम टेबल पळयात, फुडें चलात आनी पळय लायफ एकूच आसता आमकां. सो ते बरे भशेन जगपाचें. टेन्शन घेवन कांयच फायदो ना. आज दीस आसा, फाल्यां दीस आसा, फुडलो दीस बरो वचपा जाय. ह्या प्रेरणेन आमी बरे भशेन जगुया. सगळ्यांनी आपल्या आरोग्याची काळजी अशें दोतोराची कळकळीची विनंती आसा. दोतोर, ऑल द बेस्ट. थँक्यू सो मच.